Residents of Folnam, Sanvodem, are voicing strong opposition to the ongoing Bandhara construction project, citing both flooding risks and continuous disturbances. Despite repeated objections through letters from villagers, the Sarpanch, the Panchayat Secretary, and even a recommendation from the Deputy Collector, the Water Resources Department has continued the work without any pause. Villagers are demanding that the project be halted immediately before it causes irreversible damage. आमच्या घरांत आतां तुमी म्हणटा हे जे तुमी कितें करपाक सुरू केल्या फाल्यां आमकां कशें रावचें पडटा काय ना आतां हो आवाज जो जाता तो आमी तांकां आयकुपाक जायना मागीर जेन्ना खूब पळय जेन्ना सुरू जातलो तेन्ना आमी कितें करपाचें कशें रावपाचें आमी पळय जाणटेलीं आनी आमी आतां वचपा सारकें दुसरे कडेन वचपा सारकें आमचें साधन कांय ना. किती येत ते बीन सांगला तुमकां कोणी? ना ना तशें कांयच कित्याक ही 4-5 घरां जीं आसा पळय ना ही सायडीची सगळे त्रास जातले वाडो बस ते लागना आमकां पावसाक ही माझी धोड आसा पळय न्हू ते कांगा म्हाजे कडेन घरांत ते हे आसा थंय येता म्हणजे टॉयलेट आसा संडास आसा ते संडासाक ताका उदक येता दोन्ही न्हंयच्यानी हांगासर उदक एक लेवलाक येता. हय आमकां कांयच सांगूंक ना हांगासर म्हाका एक तेकोन आसा हांगा पूण आवाज येता तेन्ना कोण कोण येता तांकां हांवें एकट्याक विचारलें कितें करता काय म्हणल्यार तेणें सांगलें आपूण पूल बांदता म्हणून हांगासर म्हणून हांवें मागीर दादूक सांगलें कितें करता तें पळय हांगासर म्हणून ताका इल्ले फावटी हांवें इंस्ट्रक्शन दिलें अशें अशें करता म्हणून आनी म्हाज्या भाटान वयर पोल घातला भितरल्यान येवन घातला पूण आमकां सांगूंक ना कित्याक लागून घातला इवन ते सर्वे करता तेन्ना आमकां सांगूंक जाय आसलें न्हू तेंच्यांनी. तुम्ही तुमची पंचायत बीन मेळ्ळी वचून मेळ्ळी वचून ताका सांगलें आमी अशें अशें केलां म्हणून तेणी पळोवया म्हणून सांगलें. आमदाराक कितें सांगपाक सोदता तुमी? आमदाराक आमी आतां हे कितें करता पळय ते येवन तेणें हांगासर सविस्तर पळोवचें आनी आमकां हांगासून वाचोवचें अशें आमी मागता तेजे कडेन. तांकां तेणे कन्फर्म घेवप आमी बाबा तुगे जमनी कितें आहा आमच्या तुमी येता बे काम करतात बस तुगे फातर खंय आसा तें कळों जाय न्हू. तेणें हाडलें आमगे आमच्या 60-70 वर्सां पयलीं आमगे वार्ड नंबर नुस्तें धरतालें म्हाका बापायलें म्हजेलें तूं म्हणटा थंय माती फिलींग करता बाबा आमकां सांगता तुगे फातर खंय तुगे फातर खंय आनी तुमगे फातर असं जावपा जाय न्हू. तुमी येता बाय फोर्साचें तुमी हें करता म्हणजे कितें आतां आमगे घर तेकोन आतां हें उदक फिलिंग पावसा उदक वयता खंय आमगे घर बुडटय आनी फाल्यां सकाळीं हें कितें जालसाक जायत रिस्पॉन्सिबल टू आमदार आसतलो. तेजी कानार घातलेली आसा आनी तेणें म्हाका पूर्ण विश्वास दिला संजय सांगपाक लागलो की तुजे फाटल्यान आपूण आसा तुमच्या गांवच्या लोकां फाटल्यान आसा जे तुमकां जाय तेच जातलें पूण कांय कारणान ते आउट ऑफ स्टेशन आशिल्ले येवपाक पावलो ना पूण आयज सांजचे म्हाका तेणें आपयलां सो तेजे नंतर हो रितसर हांव जो विशय आहा तेगे कडेन मांडटलो आनी तेणें आमकां फूल कॉपरेट करता म्हणून सांगला. हेजे पयलीं नाना जो सुमित नायक आसलो ऑब्जेक्ट करतालो हेजेर कितें स्टेटमेंट बी आसा? पळय ते मनशाचेर म्हाका कांयच उलोवपाक एक्चुअली गरज ना पूण आतां विचार म्हणून सांगता हांव की ओके ते इनिशियल स्टेजीर तेणें अशें आवाज केलो की गांव बुडटा हें बुडटा तें बुडटा सगळें केलें आनी आमी तेजे बरोबर रावले गांवचे आख्खे लोक रावले पूण म्हाका ताका विचारपाक जाय जे सर्वे नंबर 26/8 जे प्लॉटाचे तुमी इलिगल एक्सट्रॅक्शन सेंड करताले आनी ते प्लॉटाचेर दवरताले आज हे प्लॉटाचे हो बंधारा येता हे प्लॉटाचेय बॅरेज येता जाल्यार तेजी कितें से आसा हांगसर तेणी कितें ऑब्जेक्ट केलें ना. जर सपोज ही इज वन ऑफ द लिगल एअर ऑफ द प्रॉपर्टी जाल्यार तेणी कितें ऑब्जेक्ट केलें आज WRD ते प्लॉटाचेर बांदता हें तेजी जी हें आसा तेजी जी ऑथेंटिकिटी आसा किंवा तेजी जी हें आसा म्हणजे कितें प्रामाणीकपणां तें हांगा दिसून येता की हो प्रोजेक्ट तेजी संमतीन जाल्ला म्हणून. हय रे वास येता न्हू वास येता आतां पळय त्यो माडयांक गेल्यार सामको बस्त करून वास येता आनी इतली लागीं थंग पळय ती माती आसा ती माती बस आमच्या आतां वारें तरी तें उदक येता वयर येता पळय आतां पयलीं वारेल्याक कितलें येतालें उदक वर वयतालें थंय अर्दका पावतालें उदक. आतां हो प्लांट जालो जाल्यार कितें त्रास जातलो तुमकां? हे न्हू प्लांट आवाज येता आमच्यान आयकोन न्हू तो. Like, subscribe and get notified.